हाय फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। यो व्लॉग हांवें स्टार्ट केल्लो मंगळारा सांजचो। आमी गेल्ली शेवपुरी खावपाक, तेन्ना हांवें शूट केल्लो यो। आनी मागीर रात जाली, मागीर वैभवान येतकूत हें काम कंप्लीट केलें। अजून कंप्लीटूय जावंक ना आनी उरलां तें, हळूहळू जाता। सो हांव हो फुडलो व्लॉग हांव बुधवारा दनपारच्यान कंटिन्यू करता। हाय फ्रेंड्स, कशी आहात तुम्ही सगळी? हांव बरें आसा। बाय तुमकां हाय करता। हाय करा बाब। हाय फ्रेंड्स, कशी आहात तुम्ही सगळी? हांव बरें आसा एंड गूड आफ्टरनून। आनी तुमकां आयज हांव दनपारचें मेळटा। दनपारचो टायम जाला, कुकर आतांच लायल्लो हांवें शिताचो। आयज वैभवान जेवण व्हरना म्हणून सुशेगाद करपाक रावलें जेवण आयज हांव। आनी फ्रेंड्स, आमी आतां सांजची वचपाची सावड्ड्या, चंदेरी वचपाची। मदींच वयता कित्याक शेनवार आयतार गर्दी आसता म्हणून आमी तो प्लॅन करुना आयज या म्हणपा लागलो वैभव, म्हणून आयचो प्लॅन केलो। आनी हांव तशेंच 2 दीस कुळ्या वयतलें रावपाक। सो आनी आतां तयारी अजून कांय करुना, आतां कपडे बी आतां भरपा जाय। तयारी म्हटल्यार व्हडलेशें कितें ना, भायचेच कपडे घेवचे पडटा म्हाका, तेजेच चड लागता म्हाका कपडे, म्हाजें व्हडलेशें कांय ना। आनी रावतलें हांव 2 दीस कुळ्या वचून, वयता तशें हांव 2 दीस रावनूच येतलें। आनी गेल्यार हांव फाल्यां वयतलें, फाल्यां ट्रेनीनूच वचपाचें केलां। पळोवया, ट्रेनीन खूब तेप जालो वचोंक ना, सो पळोवया वयतलें म्हणून चिंतलां। बायक घेवन फस्ट टायम आनी लग्ना उपरांत हांव फस्ट टायम ट्रेनीन वयतलें। चडशें हांव तें हेंच जावंक ना, कित्याक 2 व्हिलरीन म्हाजो ट्रॅवल जातालो। हांव केन्ना कुळ्या वचपाक जाय जाल्यार हांव म्हाजी गाडी घेवनूच वयतालें। आतां बायक लागून म्हाका घेवन वचपाक मेळना। आनी वैभवाक आनी कित्याक अशें म्हटलें, आनी हांव ट्रेनी सावड्ड्या आसतलेंच न्हू, तशें ट्रेनीन वचपाचें म्हणून हांवें चिंतलां। येता आसतना मागीर पळोवया कशें कितें तें। वयतना हांव ट्रेनीनूच वयतलें, तें फस्ट टायम वयतलें, कितलें तेप जालो ट्रेनीन ट्रॅवल करुना। पयलीं कशें आसलें, आंकवार आसतना फक्त आमकां ट्रेनूच लागताली, कुळ्या टू सावड्ड्या जावं मडगांव जावं वास्को, आमी खंयूय वयतलेले ट्रेनीनूच वयताली। बस चड हांव ट्रॅवल करना आसलें, ट्रेनीन चड संवय आसली। आतां आफ्टर मॅरेज हांवें ट्रेन म्हणटा ती पळोवंकूच ना। आनी कितलो तेप जालो, आतां हांव ट्रेनीन फस्ट टायम आतां वयतलें, बाय जाल्यार तर नाच। आतां चडशें ट्रॅवल म्हाज्या गाडयेनूच हांव करतालें, बायक लागून आतां करपाक मेळना। आतां पळोवया कशें वयतलें, टेंशनूय आहा कित्याक ट्रेन ती एक एकदां क्रॉसिंगार रावता तेन्ना मातसो बायक लागून म्हाका टेंशन आहा। आनी हे कपडे इपडे सगळे ओडीत व्हरपाचे एक पडटले, आनी थंय येतलो पप्पा व्हरपा येतलो म्हाका। हांगासर दिदी ते बसयताले पाचे आनी कुळ्या देंवपाचे, एकूच मदीं स्टेशन मेळटा काल्या। पूण एक एकदां क्रॉसिंगार रावता तेन्ना म्हाका ट्रेन खुबूच वगत रावता, तेन्ना बायक लागून मातशें म्हाका टेंशन आहा कितें तें कशें रावतलें, कितें ताका फस्ट टायम व्हरतलें आनी वैभव आसचो ना म्हाज्या वांगडा म्हणून मातशें टेंशन आहा, पळोवया। आनी कितें फ्रेंड्स, चंदेरीक वयतालें हांव तशें पयलीं, पूण आतां बायक कळल्याक हांव फस्ट टायम वयता। पोरू तें इल्लेशें आसलें, ताका कांय कळनासलें। अंदू पळोवया कितें म्हणटा आनी कितें करता तें। आमी सगळीं जाणां वयतलीं, पयलीं वयतलें हांव दिदीगेर वयतलें, वैभवाच्या भयणीगेर वयतलें, मागीर पृथाक बी घेवन तशींच वयतलीं आमी। पळोवया चड गर्दी आसना जाल्यार पुरो, गर्देक लागुनूच आमी शेनवार आनी आयतार वसनासलीं, मदींच आतां बुधवारचे धरले वचपाचे। आतां मदींच या म्हणपा लागलो वैभव गर्देक लागून, सो पळोवया। आनी अजून कपडे भरचे आसा, अजून कांयच भरूंक ना हांवें। बायक न्हिदयता आनी मागीरूच आतां भरपा बसता, नाजाल्यार तें कितें करपा दिना म्हाका।
डॅडी ना सध्या घरान, डॅडी बाजारान गेला, तोही येतलो आमच्या बरोबर, सगळीच वचपाची आम्ही. आणि चला फ्रेंड्स, तुमका हेच सांगपा लागून हांव येयले की आम्ही आज वचपाची असा म्हणून. आणि चला तर तुमका सांचेच मेळटा आता चंदेरीकूत. सो बाय.